गँग रेप जास्त आणि खुबशे प्रकरणां भायर येता कितें एक्झॅक्टली इश्यू आसा? पळय कितें आसा न्ही खरें म्हणजे जाल्यार आज 3-4 दीस जाले त्या गँग रेप आमकां भरपूर आयकोंक येता। हांगा NGOचें नांव पिड्ड्यार जाता, पुलिसांचें नांव पिड्ड्यार जाता। खरें इन्सिडंट कितें आसा तितून MLA बी आसा, MLA बरें सांगता, ती आदोगाद आसा, ती स्पश्टपणान येवन जर प्रेसाक बी सांगता अशें घडलें आनी तशें घडलें आनी पुलीस ताका कांयच इंटरफेर करिना आनी पुलिसांनी खरें म्हणजे जाल्यार तितून आजून लक्षच घालूंक ना अशें सगळें जर म्हणटा जाय हितून बारकायेन खरें म्हणजे चवकशी करपाची चड गरजेची आसा। आनी आमी खूब फावटी पळयता की थोडी NGO अशी आहा रजिस्टर ती आसना आनी NGO म्हणून बॉब मारता आनी रजिस्टर केन्ना करता आनी सरकार असले NGO घेवन काम करता कित्याक तेंचेय बी म्हणटा जे सरकाराची आपली पोळी भाजून घेवपाक जाय आसता। हेतून वुमन कमिशन खरें म्हणत जाल्यार हें आसा तिणी अशें जेन्ना सरकाराची वुमन कमिशनाची कमिटी आसता ती सरकाराची कमिटी सरकाराचेर जेन्ना आरोप येता तेन्ना वुमन कमिशनाची एज ए चेअरपर्सन सगळ्या कमिटीनी जातींनी वचून लक्ष घालपाक जाय जेणे करून कितें जाता खबर आसा तेजो मेन कितें हें आसा तोच लोकां फुडें हाडूंक शकता। आनी हांगासर NGO वुमन कमिशना सुशेगाद न्ही त्या वुमन कमिशना कडेन जर कोणी वचत ऑफिसान बायलां आपली प्रॉब्लेम घेवन वचत जाल्यार ते धडधडीत सांगता तुमी कित्याक हांगा येता, तुमकां आमचे कडेन येवन कितें जावपाचें आहा, आमकां तो पावर ना, तुमी कोर्टान वचपाचो। अरे खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टान सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा, थोडे सोशल वर्कर थोडे NGOज जावं थोडे आनी कोण लोक आसा त्या लोकांनी खरें म्हणजे जाल्यार अशें बसून आदोगातांनी बी बसून प्रॉब्लेम कोर्टान चड येता ते प्रॉब्लेम घटोवपाचे लोक अदालत घातलेले आसा, मदीं इंटरफेर करून ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे अशें घातलेले आसा। आज येदे व्हडले सरकाराचें नांव पिड्ड्यार जाता, आमदार आसा मडगांवचो तेजें नांव पिड्ड्यार, NGOचें ना, NGO म्हणून मागीर नांव घेतलें जाता पण NGO म्हटलें की आमचें नांव पयलीं येता जाल्यार तुका काय भानगड खबर ना गो ती अशें उलयल्लें जाता। म्हणून हांव म्हणटा म्हाका अशें खुबशे थंयसर खटकला चेडवान पयलीं पुलीस स्टेशनार ती गेली, आतां ज्या प्रमाणे आमदार विंझी सांगता की ते सगळे मोबायलाचेर म्हणजे कॅमेरा पळय आसा तेजे सगळे व्यवस्थित काडूंक जाय। चेडूं पुलीस स्टेशनार गेल्ले का ना, चेडूं आपूण तंबाखू खाल्ले म्हणटा कितें खाल्लें म्हणटा तिजी मेडिकल जावंक ना, हॉस्पिटलान वयतकूच कित्याक ताका सरकारी पेपर जावंक ना, ह्या सगळ्या गोश्टीचो खरें म्हटल्यार विचार करपाचो चड गरजेचें आसा। आजकाल न्ही समूह बलात्कार म्हणजे गँग रेप जावपाक लागले आनी ह्याच मडगांवाच अशें करून 2-3 जाल्या। लोक पुलीस स्टेशना पर्यंत येवंक कित्याक सोदिना जावं NGO कडेन वचूंक कित्याक सोदिना, ही असली NGO भानगडी करता आनी हेकाच लागून आमी फेसबुकार आमचो नंबर घातलो आसा। गुगलाक जर मागले की NGOचो नंबर दी म्हणून जाल्यार सगळ्यान पयलीं तारा केरकरचो नंबर येता, आमचे कडेन ते पावूंक ना, पण तरी सुद्दां लोकांचे हे सगळे आमी विंझीचो हे पळयला वायट पळयल्या, इवन कोणाचे बाकीचे कोणाचे कितें आमी पळोवपाक वचूंक ना, पण ह्या हितून चेडवाक लागून अशें दिसता की असल्यो बारीक बारीक गजाली आसा त्यो अशेंच सोडूंक जायना। गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता, ते चेडूं खंयचेंय जावं पण गोंयान इन्सिडंट घडलो न्हू उलयतना लोक मागीर कित्याक अरे वो गोवा में हुआ ना, ऐसा हुआ ना। ती जी NGO आसा पळय ती 1 नंबर कामकाज नासलेली म्हणटा न्हू, काम की ना काज की दुश्मन अनाज की, ती स्वता शो मारूंक वयता, सरकारान तिका 40-50 हजार रुपया इन्कम म्हयन्याचो दिता, तिका एक ऑफिस घालून दिला, तिका पुलीस दिल्या, तिका गाडी दिल्या आनी फालतूगिरी काम करपाक दिल्या म्हणून हें अशें घडलां। ताबडतोब FIR कित्याक जावंक ना त्या बायलेची, ती मागीर कितें सांगू। एक विक्टीम जेन्ना येता आपल्या आमच्या फुड्यान आमी पयलीं सांगूंक जाय FIR कर म्हणून। पुलीस कितें फाटीपिटी करता, पुलिसांक एकूच काम आसना पण आमचें कर्तव्य आसता की ती FIR करून घेवपाक जाय। मागीर कितें आसा ते पंचनामा हे ते सगळें लोकांक बॉब मारपाक दिता कित्याक तुमी। आनी हे आमचे वुमन कमिशन हातून घालून न्हिदलेली आहा कशी दिसता, कितें करता सरकारान हेंचेर पयलीं सांगूंक जाय, आमचेर बोटां येवच्या पयलीं तुमी हे सगळें काम क्लियर करूंक जाय। जांकां कांय खबर ना पार्टीची मनशां म्हणून व्हरोन ते हेतून बसयल्या, अपनागरानूय बी प्रोटेक्टीव होमानूय बी आपली सगळीं मनशां घातल्या, इवन वुमन कमिशनान आपली मनशां घातल्या जाका कांयच काम खबर ना आनी हे सगळें अशें पिड्ड्यार जायत वता आनी रेप ते रेप अत्याचार क्रायम घडत आसा। हे हांकांच लागून सरकार ह्या लोकांक असल्यांक बसयता म्हणून हीच जबाबदार आसा अशें म्हाका दिसता।
कोर्स आसपास आहे ते काम करीना आहेत दिसता. एक तर सांगले न्ही आमी वुमन कमिशन मरे सरकाराचो एक खामो वुमन कमिशन म्हणटा पळय एक सरकाराचो खामो आनी ह्या खाम्यान सरकाराक कशें बेनिफीट मेळोंक जाय सरकाराचें नांव लोकांनी बदनाम करूंक जायना बायलांक खंय कितें मेळोंक जाय खंय कितें हें जाता तेजेर खरें म्हणजे लक्ष दिवंक जाय तेजें उत्तर दिवपाक तेंच्यांनी लोकां समोर येवपाक जाय सांगपाक जाय असलो वता जाल्यार तेंचें कांय ना तेंच्यांनी डडडडीत पुलीस स्टेशनार वचोन हे रजिस्टर जावंक ना कित्याक काय म्हणून विचारपाक जाय कामूच करिना कायदोच खबर ना तांकां कितें करूंक सोदता ती करूंक कितें सोदता म्हाका मरे हितून अशें दिसता की ते विक्टीम पळय आसा हेजेर खंय तरी अन्याय जाता आनी तेज्या जिवाक धोका आसा कित्याक जी NGO आनी ही सगळी पळय आसा सवंगडी हें सगळें मिरोवपाचें हे खंय तरी त्या बायलेक चोडवाक त्या त्रास करतले आमच्या विरुद्ध तूं गेलें प्रेसाक आमची नांवां येयली तूं आमच्या फावड्यान अशें उलय कित्याक म्हाजेर जेन्ना केस घातलेली हीच NGO आसलेली कामकार नाचलेली म्हणटा पळय तसली येवन शेत मारून गेली पण त्या बायलेक 2 दिसां भितर तिका घरांतसूनय बी आवडली तेजे भुरगेय काडून कोणाक हेंच्यांनी दिले 9 भुरगीं खंय खंय मेळ्ळी ल्हान भुरगीं उडयली जाल्यार ह्या NGOन काम करूंक ना ही स्वता चड शाणी समजता म्हाका तेंचें नांव सुद्दां घेवपाक आवडना झेत मारूंक आसतात ती आनी वयल्यान हांव जर मडगांव दिसलें तारा कित्याक मडगांव येयले म्हणून PIक फोन करून विचारता तारान कितें प्रश्न हाडलो काय म्हणून त्या रिपोर्टरांक विचारता तुमी कित्याक तिजे बायट घेता हे कर असली NGO ही काम करपाक येवंक ना ही सरकाराक अशी थापटून येयल्या म्हणजे सरकाराची जे चल्लां पळय न्हू तें थांबोवंक दवरपाक ही बायलां येयली ही असली बायलां एकटो NGO आसा तेणे आपल्याक हे घेतला सरकारा कडसून सेक्स वर्करांक आपूण कपडे धुवपाक त्या बायलांक लायता म्हणून कितली बायलां सेक्स वर्कर तेजे कडेन कामाक आसा कितल्या बायलांचो ताणें उद्धार केला कितल्या बायलांक थंय कामाक लायला 2000 3000 एकट्याक कोणाक दवरता मागीर तिका काडटा भायर मारता आपल्या मजा मारता तो त्या हेतून हिणी बी तशें ही बायल पळय आसा ही तशी सरकाराचे सगळे फायदे हांकां जाय पण काम करपाक नाका सरकाराचेर येयल्ल्या वेळार आमच्या सारके पॉयंट मारता जाल्यार कशें सरकाराक बॅकिंग करूंक जाय सरकाराक कितें फायदो करून दिवंक जाय सरकाराच्या कामाच्या अंडर करता जाल्यार लोकांकूय त्रास जावपाक जायना सरकाराकूय त्रास जावंक जाय अशें हेंचें काम आसूंक जाय पण सरकाराकूय अक्कल ना आनी ही NGO म्हणून स्वता मिरयतात पळय हेंकांय बी अक्कल ना उगडास दवर म्हाका हेतून एक तुमकां तुमी सांगता एक म्हाका अशें दिसता त्या विक्टिमाक जिवाक धोका आसा त्या विक्टिमाक फाल्यां कितें जाय आनी कांयच जाय कित्याक जर एक आमदार आज उलयता जाल्यार तेका वालोर दिना फाल्यां तो एसेंब्लीन क्वेश्चन काडटलो तेन्ना सरकार कितें करतलो तेन्ना NGO खंय वतली तांकां कितें आसा तेंचें कितें आसा पळय तें धाकून दवरपाचें हेंच जर तारान जर अशें कितें केलें जाल्यार फा बोब मारीत भोंवतली आसली 9 भुरगीं मेळ्ळी म्हाजेर केस जाल्या उपरांत 9 भुरगीं कचऱ्यान मेळ्ळी एकदांय NGO फुडें सरोंक ना भोंकूंक आनी ती हे आमचें वुमन कमिशन एकदांय भोंकूंक येवंक ना पण म्हाजेर आरोपाचेर आरोप घालपाक आतां म्हाका कोर्टान सामकें क्लीन चीट दिल्या उपरांत हांव सुशेगाद आसा आनी गोंयचे जनतेचो आमचेर विस्वास आसा आनी म्हणूनच आमकां काम करपाची उमेद आसा. तारा मॅडम खंय तरी दिसना जी बायलां खातीर भुरग्यां खातीर जे NGO वावरतात तांकां स्ट्रिक्ट रजिस्ट्रेशन आसपाची गरज आसा तुमकां दिसना ऑफकोर्स आनी तेकाच लागून आमी ऑल इंडिया बॉम्बे रजिस्टर केल्लें आसा गोंयानूय आमचें आसा फक्त आमी असोसिएशन आहा ते आमी रिन्यू करूंक ना कित्याक प्रत्येक फावटी लोक आमची RTI मागता आनी आमचे कडेन पयसो कितल्या आमचे कडेन हे कितल्या ते मागूंक बेश्टे नाका जाल्ली सोंगां करता हेंच्या भशेन आमी चोरपणां करिना हांव रिन्यूवल करिना कित्याक सरकारा कडसून हांवें 1 रुपया आज पर्यंत घेवंक ना सरकारान आमकां केन्ना 1 रुपया दिवंक ना लास्ट टायमार आमच्या चीफ मिनिस्टर सांगलें 25 लाख म्हणून NGOक दिता म्हणून कोणाक दिले तेजी कोण आसा पळय रजिस्टर केल्ली तांकां दोगा तिगा जाणांक आपोवन दिले आसतले कित्याक खंय तरी दाखोवंक जाय न्हू घोटाळो ते चल्लेले आजच्या बटव्याचें काम चलता म्हाका गरज ना हांवें ऑल इंडिया रजिस्टर आसा आनी कितें आसा आनी ही जी मडगांवची हे आसा पळय जी आसा तिच्या नांवान बॉब चल्ल्या ती खरें म्हणजे जाल्यार रजिस्टरूच नासली आतां बी केल्या जाल्यार खबर ना आतां केल्या पण तिका 15-20 वर्सां जालीं प्रोटेक्टीव होमान ती मेंबर सरकारान तिका येदें व्हडलें ऑफिस घालून दिल्या गाडी दिल्या पुलीस दिल्या सगळी तिची सेवा पळय आसा गव्हर्मेंट बेस्ट पैकी करता आनी म्हणूनच हो सरकाराचेर असो आरोप येता.